तुमी पळयता, आमी आसा बोरीमळ हेल्थ सेंटरा कडेन. काल एक गोमंतक टिवीन एक इशू हायलायट केलो, तो जी प्रायमरी हेल्थ सेंटर बोरीमळ आसा, ती ड्रेनेज ती वर्सान वर्स हांगा उदक, जी ड्रेनेज आसा ती माती भरून फूल जाता आनी टोटली हो रोड आसा तो फ्लडेड जाता. आनी हेका लागून जे लोक हांगच्यान ट्रॅवलिंग करतात, टू व्हिलर गाडी खंय तरी, तांकां हेका लागून प्रॉब्लेम जाता. लोकांच्या आंगाचेर उदक उसळटा. तशेंच हेल्थाची, हेल्थ जे सेंटर आसा, तेजी गेट आसा ती सारकी जे उदक फ्लडेड जाता थंय आसा. काल आमी हेजे बद्दल केपें मुन्सिपालिटीक मेळ्ळे आनी चेअरपर्सन तशेंच कावन्सिलरा कडेन उलयले हे बद्दल. आनी हे बद्दल हो इशू कित्याक घडटा, तेणी हे बद्दल सांगलें की खंय तरी पीडब्ल्यूडीचें, मेन रोडार आशिल्ल्या पीडब्ल्यूडीचें काम, पूण जे खंय तरी तेंचे कडल्यान दुर्लक्ष जाल्ल्यान हेजेर आमी खंय तरी हें लक्षांत घेवन हें काम फुडें व्हरतले म्हणून जयेश नायक हांणी सांगलें. आज खंय तरी तेजेर तेणी दखल घेवन म्हाका दिसता विथीन 20, एक 24 वरां भितर खंय तरी हे गटर आसा, ते मेन ड्रेनेज आसा केपें कुडचडे रोडाची, ती निवळ करपाचें काम केपें मुन्सिपालिटीन चालू केल्लें आसा. खंय तरी काल गोमंतक टिवीन जो हायलायट केलो, तेजो हो परिणाम म्हणूं शकतात. हांव गोमंतक टिवी खातीर केपेंच्यान क्रिस्तानंद पेडणेकर.